आपल्या बारा शिसा सांगाती जेजू जेवणाक बसलो आनीक ते जेवता आसतना जेजून म्हणले हांव तुमकां खरेंच सांगता तुमचे भितरलो कोण एकलो म्हजो गात घेवचो आसा ते सुबोर गोंदी बरीत जाले आनीक एक एकलो ताका म्हणूंक लागलो हांव न्हय म्हण तो तुका हांव दिसता सायबा तुका म्हजो दुबाव लागता सायबा हांव तो तूं चित्ताय तो हांव सायबा सायबा हांव तो सायबा हांव तो जेजून असो पोर्तीपाल केलो म्हजे बरोबर म्हज्या थाटान घाला तोच म्हजो गात घेतलो ताचो गात घेवंक वेतालो त्या जुदासान अशें विचारले गुरुजी हांव तो जेजून ताका साप दिली तुवें सांगले आनीक ते जेवता आसतना जेजून उडो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो तो शिसांक दिलो आनीक म्हणले घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड मागीर ताणें पात्र घेतले देवाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनीक म्हणलें घेयात आनी पियेयात ही म्हज्या रोगताची खास तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवचें आसा हें म्हज्या उगडासा निमाणें रात जेवण जातूच जेजून आपले शिसाचे पांय धुले आनीक ताका प्रिती मोगाची आज्ञा दिली अशें म्हणून हांव तुमकां एक आज्ञा दिता हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात हे कुणे वरवीं म्हाका गोमोवन येतले की तुमी म्हजे शीस म्हूण जावन आसा निमाणें जेवण जेजूचें द लास्ट सपर कुर्साची वाट जेजूच्या पावलांनी
पहिले स्थान जेजूचेर मरणाचे फर्मळ मारतात पोरणी पाटांनी नमस्कार करता तुका सुमिया जेजू ख्रिस्ता हे तुझ्या पवित्र कृपेने सोडयलो मनसा जेजूक ओढून ओढून पिलाताशी हाडटात तेन्ना जेजू मान खाला घालून ओगीच आसता जुदयाचो राजा तू अशें तूं सांगताय तुका सोडूंक तुका कुर्सार मारूंक म्हाका पदवी आसा हें तूं जाणाय पिलाताची गोरकान एक चिताळो बरोवन आपल्या गोरकाराक पिलाताक धाडटा म्हाका राती सोपोन पडला तो मनीस राती म्हाका सोपोन पडला तो मनीस इनोसेंट हांवें जायते भोगला ताचे बानगोडेन तूं पडूं नाका म्हाका ह्या मनशाचो कसलोच गुन्यांव मेवना जाल्यार आका हांवें कितें करूं आनी तुमकां कितें केलेलें तुमकां जाय जाल्यार हांवें कोणाक सुटका दिलेली तुमकां जाय बाराबासाक ओ ख्रिस्त जेजू म्हणटात ताका उदकान हात धुता आनी तुवाल्याक पुसता ह्या मनशाच्या रक्ता वेशी हांव गुन्यांवकारी न्हय पळयात हो जावन आसा तुमचो पातशाय तुमच्या पातशाक हांव कुर्सार मारूं घेयात तुमी ताका व्हरात आनी तुमकां जाय तें करात आपले हात खंय कसो कसो वेगार शेजू निरो अपराधी आसताना शेजू अपराधी केलो ताका कुर्सार मारा पडून जुदेवानी मागलो मनाचे फोन मन जेजूचेर मारून बाराबासाक सोडून दिलो आपले हात खंय कसो वेगार केलो शेजू निरो अपराधी आसताना शेजू अपराधी केलो ताका कुर्सार मारा पडून शुदेवाई मारलो मनाचे फोन शेजूचे मारून बाराबासाक सोडून म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक गेलो ह्या जाग्याचे नाव हेब्रू भाशेन गोलगोटा
जेन्ना जेजू कुरीस घेवन कालवाराचो दोंगर चोडटा तेन्ना तो बारादी कुरीस ताच्या कांदार घेवन तो तोपता ताका सुयतार काडलोलो कूड आखी रोगतान भरलेली मातयार कांट्यांचो मुकूट जेजू वसोप जाल्लो आनी वसोप जावन पयले पावट कुरीस कांदार घेवन धोरणी शेवटोता जेजू चलतालो तेन्ना वाटेर ताका ताची आवय भेटा आवयची नदर जेजूचेर पडटच एकामेकाक पळोवन ओगी चुकता ती वोगेपण सांबाळटा फुगार जावन रडटा घडये ह्या वेळार तिका आंच बोडव्या गाब्रियेलान उचारलेल्या उतरांचो उगडास येता जाय कितें गोरबे जातली आनी एका पुताक पोरसूत जातली आनी जेजू हें नांव तिणें ताका दवरचें तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटले आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन दोनी देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोराब्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना असल्या आगोड घोडण्या मदे ती आपलें वोगेपण सांबाळटाली आपल्याक बासायलां तें देव शार्ती पावयतलो हाची खात्री तिका आसली आपल्या पुताक कुर्साचें मरण मोरूं फोर्मण पडलां हें पुर्यान जाणू आसतना सोय देवाचें म्हूण ती जाणू आसली